चवथी निमतान गोंय वजनमाप खात्यान उपक्रम सुरू केला. आतां मेरेन 43 केशी बूक केल्यात. माराण, ड्रायफ्रुट्स, मिठाई सारकिल्ले पदार्थ जप्त केल्यात म्हूण अधिकाऱ्यान म्हायती दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर प्रसाद नायक. एक आमचो लिगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंटाचो ड्रायव्ह चालू आशिल्लो थ्रू आवट गोवा आनी on account of Ganesh Chaturthi festival आमकां इन्फॉर्मेशन येयल्ली की थोडे अनवॉन्टेड आमचे विदावट डिक्लेरेशन आनी शॉर्ट शॉर्ट डिलिव्हरी, स्मजिंग केल्ले, हे सगळे आयटम येयल्ले आसा. टील डेट आमी 43 केसीस बूक केल्ली आसा. 23 पॅकेज कॉमोडिटीज केसीस आनी 20 एनफोर्समेंट केसीस बूक केल्ली आसा. पॅकेज कॉमोडिटी केसी भितर फायर क्रॅकर आसा, ड्राय फ्रुट्स आसा, स्वीट आसा, जे आमकां शॉर्ट डिलिव्हरी केल्ले आसा आनी थोड्याचेर एमआरपी स्मजिंगूय केल्ली आशिल्ली आनी थोड्याचेर डिक्लेर एमआरपीच नाशिल्ली. सो आतां सद्या आयज कितली क्वॉन्टिटी अशें कितें केलां, अशें कितें तुमचे कडेन? रफली हो ड्रायव्ह गेले 5 दिसाक रफली अरावंड आमी 10 लाखाचो माल जप्त केल्लो आसा आमच्या गोंया भितर आनी हो ड्रायव्ह आमचो अजून चालू आसा. लोकांक कितें, बिजनसमॅनाक कितें मेसेज दिवंक सोदता तुमी? आमी बिजनसमॅनाक इतलें सांगूंक सोदता की केन्ना तुमी खंयचें एक पॅकेज कॉमोडिटी आयटम घेता, तेजेर name and complete address of manufacturer or packer आनी समज ते इम्पोर्टेड गुड्स आसल्यार name and complete address of importer आनी इम्पोर्टेड गूड आसल्यार तेजेर कंट्री ऑफ ओरिजीन आसपाचें मस्ट. कंट्री ऑफ ओरिजीन म्हळ्यार ते खंयच्या कंट्रीन मॅन्युफॅक्चर केल्लें तें. सेकंड आसपाक जाय तेजेर name and month and year of manufacture or month and year of pre packing आनी समज इम्पोर्टेड गुड्स आसल्यार इम्पोर्ट डेट आसपाक जाय. थर्ड, नॅट क्वॉन्टिटी, 1 लिटर, 1 किलो, हाफ किलो ते आसपाक जाय. एमआरपी आसपाक जाय. आनी आतां मेन गेल्या 3 वर्सां भितर सुप्रीम कोर्टान म्हणिल्लें आसा की customer care address. Customer care address म्हळ्यार name and complete address of the person who can be contacted or the name and complete address of the office who can be contacted in case of consumer complaint. आतां कंज्युमर कितें आसा, आयटम घेतले, समज ते आयटम डिफेक्टीव आसलो, तेजेर ते एड्रेस आसपाक जाय. कस्टमर केअर एड्रेस फूल आसपाक जाय.